हॅलो फ्रेंड्स आनी आमगे गोंयकारां, आज आमी हे गोरमींक हें कोण हो भिंडा सोलांचें आमी तेजें उदक काण तेजें ड्रिंक करुया. भिंडा सोलान ड्रिंक. सो तें करपाक आमकां भिंडा सोल जाय. तें आमकां उदकांत घालून मातशें तेचें दवरूंक पडलें जायते वगत कित्याक तेचें उदक येवपाक. ओके. आनी आमकां स्प्रायट जाय पडटलें. तुका स्प्रायट नाजाल्यार तुज्यान सोडा यूज करूं आतां. लिंब जाय आमकां, लिंब्या ज्यूस जाय आमकां, आनी साकर जाय आनी आयस क्यूब जाय. ओके. सो आमी आतां हें तयार करुया. हांवें उदकांत घालून 4 वर दवरलां. ओके. आनी हांव आतां तेजो ज्यूस जाला तेजो हें आतां ज्यूस जाला आनी हें बरें मूड आनी हें म्हणून भायर उडोवपाचें. ओके. आनी हांव आतां आयस घालतां. तुका आयस कितू जाय ते भाशेन कर. आनी हांव तें उदक घालतां. आनी हांव आतां साकर घालतां. आनी लिंब्या ज्यूस घालतां. आतां लिंब्या ज्यूस घालतां. ओके. आनी हांव आतां ब्लेंड करुया. आनी हांव आतां स्प्रायट घालतां. आनी हांव आतां तो आतां हें जालें आमगेलें भिंडा सोलांचें ड्रिंक वो कोकम ड्रिंक. सो हांव समजता हे भाशेन तुमी ड्रिंक करून तेचे जायत बेनिफिट्स आहाय कोकोमाचें. सो तें तुमकां गुगलाचेर तुमकां सोदल्यार कळटलें कितें कितें बेनिफिट्स आहाय तें. पूण हें गोरमें हें ड्रिंक एकदम बरें. सो हे भाशेन तुमी करून पितली मू हांव समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.